सो आमी पेट्रोल घालपाक रावली आतां. हे shell petrol pump first time घातला आमी. आमी रेट 97 आहा खंय 97 तितले रेट पेट्रोलाची, पूण काल बॉम्बे 100 103 रुपया आसली. ते 97 आयकना फुडें तेणी 97चेच घातले पेट्रोल एक लिटर. आमकां ते चड भोंवपाचें ना. रोड तरी पळयात कितले सारके केदे व्हडले. एक हे सायडीच्यान वचपाक अशी वयतली, तशी येतली. आतां हे दोनूय सायडींच्यान अशें कितें तुमकां विजीट बीन करपाचें आहा, मॉल्स, शॉप्स बीन, जाल्यार हे सायडीन आहा. मागीर कशें वचपाचें? येदे व्हडले रोड. गो पिजन्स पळय हांगा, कबूतर. तुमी केन्ना लायक फ्लाय ओवर, पार्किंग. पार्किंग, वॉशरूम. वॉशरूम आनी हे फाटल्यान हे घातल्या खेळपाचें. ग्रावंड. क्रिकेट बीन. लायक सो व्हडलें आहा पळय, धाकटें ना, व्हडलें सारकें फ्लायओवर. ही सिटी खूब डेवलप आहा. जितली की आमी पळयल्या, हीच आमकां चड डेवलप दिसल्या. हे रोड बरे क्लीन आहा. कालचे ते बाजाराचे रोड बरे नासले, बट हे रोड हांगल्ले लायक हायवे, हे लायक मॉल रोड बीन, ते सगळे क्लीन आहा न्हू गो. पयले हांगा रेखा बेन, रेखा बेन्स, हे खूब फेमस हांगल्ले. खाकरा बी सगळे हांगा हेज्याकून व्हडले आहा खंय. आनी बट आमी आमी आमकां लोकेशन आतां हें मारतना धाकटेच येयलें. सो आमी हितूनच वयतली आतां, because आनीक आमकां टायम ना दुसरे कडेन वचपाक. हांगासर आतां बायक पार्क केल्या आनी we are heading to Rekha Ben's Namkeen. हो, रेखा बेन्स नमकीन हेजें नांव, if तुमी येवपाक बी सोदतात जाल्यार. नो गाय, सुरती उंदियू था इधर. हांगा सुरती उंदियू आहली, बट ते बंद आहा. तशें म्हणून आमी खावची नासली. डिफरंट थिंग. चलया, कितें आहा तें पळोवया. फाफडा बी सगळे आहा हांगा. ते दाल पकवान हे गोंयकारांनी पळोवंक ना आसतले. आमीच फर्स्ट टायम इतले पळयला तितले. हय, काडला न्ही तुवें ते. कितले हात पळय. Pizza khakhra, Mexican khakhra, peri peri khakhra, panipuri khakhra, तिखी गोडी, मंचुरियन खाकरा, सिंग चटणी. लायक you तुमी केन्ना चिंतून सुद्दां नासले आनी तसले तसले खाकरा. हे पाव भाजी खाकरा, हे डेटालार बीन खाता ते. वडापाव खाकरा. ओ my God, कितने सारे नमकीन नमकीन. दिवशी पण. मायक्रो बाकरवाडी. खूब कितें कितें आहा. पयशे. सगळी हांगासरल्यान. बील आमचे पळय केदे येयले. खूब म्हारग सामान आहा तेंचे कडेन आनी इतलेच घेतला आमी आनी थेपला 10 पीस 200 रुपया, म्हणजे 20 रुपया एक थेपला आलो. खजूर बिस्कीट एक घेतल्या. I don't know कित्याक घेतले. मूंग दाल शिरा घेतला आमी. ते तुमकां गरम उदक घालपाचें आनी ते घेवपाचें, मागीर तो जाता. हो आमी घेतला because म्हाकूय आवडटा मूंग दाल शिरा बिरा. सो तो पळयल्यार कहो लागता तो. बाकीचे ते खाकरेंचेच कितले आले, 440, 40, 40 रुपया. एक येदीशी मावा केक घेतल्या, ती सुद्दां 20 रुपया. पांच स, पांच पांच स खाकरांचे घेतले आसता, धाकटे धाकटे. आनी काजू पुरी म्हणून घेतली आनी येदी. काजू आनी 40 बादाम. रुपये. वेरी म्हारग. आमकां आनी सगळें खावंक जाय न्हू. आमचं चटोरी जुबान. आमी येयले आतां ही सोडा पिवपाक, गोटी सोडा. कच्ची केरी फ्लेवर घेतला, 30 रुपया खंय. So let's try and see what it is. बरी आहा. मकर संक्रांती जाल्या सगळ्या कांय ना, शिरकाल्या धाकटे आमी कन्स्ट्रक्शनाक बीन कितली कांय आहा. लोकांचे चिंतता दिसता. आमी येयले आनी हॉटेलाचे हितून बसल्या रिसेप्शन लॉबीन आनी वाज येता गो. तकली बी सारकी फोडूंक लागलेली. म्हटल्यार वॉशरूम यूज करूंक नासलो आनी हेल्मेट टायट आहलें तें. म्हाजी दुखूंक लागली, दिदीची दुखताली. बट तेजेर जावन सारकी जावंक ना म्हाजी, मातशी मातशी जाता. आमकां आतां 8आंक ट्रेन आहा, बस आहा. पयलीं आमकां बायक रिटर्न करपाचें आहा एंड then तो वचोंक जाय. वाज येता सारको. आमी आनी दोग, आमी दोगांच जाणां जाता न्हू, आमी कितें तरी दोगां उलयतलीं. तिसरो तिसरो मात तरी आसली न्हू आमी गजाली करता, बट कोणच ना. कितें घेवन येयलें? खंयचेच घेवन वयता, रिटर्न करता, मागीर आमी येतले, लगेज घेवन वयतले. हमारा पायलट आ गया है गाइस. 2 3 4 5. दोन दोन बॅगां टांगल्या म्हाका. हां. आतां गर्दी जाली पळय. जाती नाही. रिटर्न केली, लिटरली कांय चॅक करिना आमी. कशी आतां पेट्रोल चॅक करतली जावं, पेट्रोल चॅक करना, गाडी चॅक करता, हेल्मेट चॅक करता, घुंवोन पळयता, सगळी घेतली तेन्ना तरी रिव्यू दी. बरें म्हटलें, रिव्यू दिवंक ना अजून, मागीर दिता. आनी कितली बसलींग सिटीज ही, पण मजा आयली, बरी आसली बायक. बायक बरी आसली, फक्त स्टँड मातसो गाडीचो मोबायल होल्डर. स्टँड मातसो बरो नासलो, बट बाकीची ऑल ओवर बायक. आनी मनीस लायक होय बरो तो. जाय तुमकां जाय जाल्यार आमी कॉन्टेक्ट दिता, पण कशें कांय ना स्पॉन्सर बीन, आमी पयशे पे करूनच घेतल्या. हा मोहन रेस्टॉरंट, आमी हांगा वयता आतां मोहन मिठाई. आमकां रिक्षा गावली आनी आमी हेजी बॅक स्टोरी फूल आमी तुमकां कितें तें सांगता मागीर, बट मागीर आतां आवाज येवचो ना बरो. बट आमी आतां वयता बस स्टेशनार. Continue on Surat Kamraj Highway for 1.5 kilometers. Apple ते कोण जाणा, बट कंटिन्युअस आहा फ्रुटां, स्ट्रॉबेरी. फ्रूट मार्केट दिसता हें. हा पुरो जाम लागला पळय, जाम बटर लागूंक ना, फक्त जाम लागला. हे केले, चॅक इन केले हितून हॉटेलान, हितून बसली आमी बसीन अँड बरी आवडली सीट आहा. अँड लायक हे बरो आहा इंटिरियर आनी हे सारकें बीन लेदर बीन comfortable. Well maintain. Well maintained, पंच फूल कंपार्टमेंट आहा. आतां पॅक करना because आतां जाता. आतां असो गरमी आतां. एसी चालू करून, एसी बसी आयज घेतल्या. आयज आमी एसी घेतल्या, मातशी म्हारग घेतल्या, पण आमी सारकी ती जनरलान येयली, पण आमी सारको कडकडो लागलो आमकां. आमकां एक्चुली ही चलता, विदावट एसी सुद्दां बरी आसली, बट ती आमी जी पयली आमी तीच घेवपाक आसली एक्चुली विदावट एसी, बट ती कडकड्याक लागून आमी ती घेवंक ना. ती आमी हेका नासली. लागून घेवंक ना, ना आसल्यो, बट फाटल्यो. रेटिंग्स बऱ्यो नासल्यो. आनी फाटल्यो आनी आसल्यो. सारक्यो हेजेर टायराचे हेजेर आसली सिटां, ती मातशी धाडावता न्हू, ताका लागून आमी ती घेवंक ना, आमी ही घेतली, ही बरी आसली. ही आतां मदींच आहात. चड बरी आहा, मातशी म्हारग आहा, 1100 एक सीट, पण बेस्ट आहा. कम आमकां सारको टेंशन जाल्लें की कशें जातलें, लायक आमकां आमकां वॉशरुमूय बेगीन बेगीन जाय पडटा, but that will be the only issue I think. आनी बरी चलयल्या पुरो हेणी, देवा तूं पाव. आनी हें पळय. एंगल बीन आहा. एंगल न्हू तें, तें म्हाका दिसता हेकात येयला, रोडाक हें घालपाक, पड्डे बी घालूंक जाय जाल्यार. 10:30 जाले आनी आमकां फूड कोर्टान दवरला. आमी आतां सुकी भेल खाली, सुकी भेलाच्या नांवान कसली भेल दिल्या ना, खाल्ली म्हणून. आनी कांय ना हांगासर, आमी कांयच घेवन येवंक ना आनी कांयच ना. आमी एक मॅगी घेतल्या. बरी आगो. थंड आहा सारको वेदर आनी बरी आहा ही. मॅगी. ती बेल आमी अर्दी भायर उडयली, आमकां वयर सरोंक लागलो. आनी खंयच्या खंय जाता ती. घरा करता धरली. मातशी खारा. हय. मीठ घातलें. आमी तुमकां बस पाव दाखोवंकूच पावना. ही बस आमची आयची बन्सीधर. केद्यान म्युजीक घातल्यान घांटयां खंय. गायज, एक जालें आनी सगळे कंडक्टर आनी ड्रायव्हर मेळून टायमपास करता आमच्या वांगडा. पयलीं पळय कितें केलें तें, ही कुलींग जाताली न्हू एसी पयलीं, मागीर आमी हेका रावली, जेवणाक रावली पळय तेन्ना ह्या आली रावा. पयलीं आमी हेका रावली न्हू, कोण ती जेवणाक रावली तेन्ना मागीर येवन पयली पळय तेन्ना कुलूच जायना जाली. आमी खूब वगत राव राव रावली आनी मागीर आतां ताका फोन मारलो आमी 15 मिनटां पयलीं की एसी लागना म्हणून केली ऑन. मागीर ती फुडली बायल म्हणूंक लागली आपली ह्यो पळय तेंच्यो लायटी आहा त्यो लायटी ब्लू कलरच्यो सारक्यो दोळ्यार बसता, त्यो तेंच्यो चालूच आहा खंय. तिणी कंप्लेन केली, हांवें कंप्लेन केली. आमच्यो पेटात ना. आमच्यो पेटात ना. ह्यो सायडीच्यो पेटात ना आनी ते सायडीच्यो पेट्टात, पेटोन रावता. मागीर तो येयलो, तेणी कितें केलें आमचें, आं आमची तेणी कुलींग केली एसी चालू आनी तेंची फिक्स करी तो लायटी. मागीर तेंच्यो आतां मातशें वगतान तेंच्यो लायटी बंद केल्यो आनी आमच्यो पेटयल्यो. आनी आतां त्यो परत फोन मारलो हांवें ताका, पेटल्यो म्हणून ह्यो. मागीर आतां तेणी बंद केल्या ह्यो आनी त्यो ह्यो ह्यो सगळ्यो भायल्यो पालयल्यो. बट आतां ही दोन ही ही सारकी दोळ्यार पडटा तसली लायट घातल्या तेंच्यांनी आनी आतां कुलिंगूय बंद कमी जालें. बरें ना ही ही बस बन्सीधर ट्रॅवल्स, I would recommend. आनी म्हाका न्हिदोंक जाय आसलें बट हेंच्या वांगडा करता हांव टायमपास. आतां पळोवया. मातशी थंड आहा बट पयलीं स्टार्टींग आसली इतली कूल ना. आनी मदींच परत केली. मातशें वखदान ती परत हें जावपाची आहा दिसता. इतले पयशे दिवनूय वाह्यात सर्वीस. 5 जायत येयली आनी आमकां ब्रेकार रावयल्ले वॉशरुमा. हांव कसल्या कासपाची थंडी आहा भायर. एसी बस घेतल्या आमकां कळना ती इतली थंड ना भितर, बट हांगा कुलकुलो.